नमस्कार, गोवा मिडडेत अविनाश जोशीचं योकार खबरो विस्तारात. नागरी पुरवण गुदावातल्यान तांदूळ आणि गव कर्नाटकात पावपी 5 जणांक क्राईम ब्रांचीन अटक केल्या उपरांत नागरी पुरवण खात्याचो केशीक ट्विस्ट. सिव्हील सप्लाय खात्याचो संचालक म्हणटा तांच्या सगळ्या गुदावातले तांदूळ आणि गव्हाचे ऑडिट खंय सारखे आसा. क्राईम ब्रांचीक सापडला तो म्हाल तांचोनी. क्राईम ब्रांचीचे कानारूय खंय घाला. क्राईम ब्रांचीच्या रेडी उपरांत गोंयभर खवदळ पडलो. क्राईम ब्रांचीन गोंया सावन तांदूळ आणि गव चोरयाक कर्नाटकात व्हरपी 6 जणांक उखल्ले, गाडयोय जप्त केल्यो. मात नागरी पुरवण खातें म्हणटा चोरिल्लो माल तांचो न्हीच. नागरी पुरवण खातें म्हणटा गोंयभर खात्याचे 11 गुदाव आसात तांची तपासणी केल्या. गुदावांतलो सगळो तांदूळ गव जाग्यार आसा, तातूंत तफावत ना. नागरी पुरवण खात्यान क्राईम ब्रांचीकूय तशें कळीत केलां. नागरी पुरवण खात्याचे फ्लाईंग स्क्वॉड ॲक्टीव झाल्यात. गोंयात 983 मेट्रीक टन गव आणि 4000 मेट्रीक टन तांदूळ येतात. 60-70% सोसायटी आणि राशन दुकानांनी वाटतात. उरता तो दुसऱ्या महिन्याच्या कोटात ॲडजस्ट करतात. इतले मजगती नागरी पुरवण खात्याच्या कुडचड्यार आशिल्ल्या केपे वाठाराच्या गुदाव इन्चार्जाक सस्पेंड केल्लो. ते सुवातीर अजून दुसरो इन्चार्ज आयिल्लो ना. आम्ही असा आज सिव्हील सप्लाय गोदाम जो कुडचड्यार आसा, केपे तालुकाचो जो गोदाम आसा तो कुडचड्यार आसा. आम्ही आयज येयले जी काल घटना घडली, जी 2 सस्पेन्शन झाले म्हणून, तेतू भितरलो हांगचो एकटो गोदाम इन्चार्ज आसा तो सस्पेंड जाल्लो आसा. तशेंच कुड केप्यां जो इन्चार्ज आशिल्लो तो बी सस्पेंड जाले अशी सद्या इल्ल्या. आतां ताका लागून जो गोदाम इन्चार्ज आसा ते काणकोणच्यान हांगा स्पेशल हाडला, कित्याक ह्या गोदामांत कोण इन्चार्ज ना म्हणून. सब इन्स्पेक्टर सद्या आपूण चॅट पळयता आनी जें काल कितें घडलां तेजे बद्दल आपल्याक तितली म्हायती ना. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. अनुचो इफ्फी सामको ग्रेट. फिल्मा विशीं शिकूंक सोदतल्यांक मास्टर क्लासांत फिल्म इंडस्ट्रीच्या एका परस एक मास्टर दिग्गजांचें मार्गदर्शन. अनीस बजमी, मणिरत्नम, ए आर रेहमान, अनुपम खेर, नवाजुद्दीन सिद्दीकी, पंकज त्रिपाठी, आशा पारेख, गुलशन ग्रोर, आर बल्की, गौरी शिंदे, प्रसून जोशी, प्रणव मेस्त्री, शेखर कपूर, कबीर खान, आनंद एल राय, दीपक दोब्रियाल असे दिग्गज मास्टर क्लास घेतले. 20 तारखेच्यान 53rd इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया म्हणजे इफ्फी गोंयात सुरू जाता. आणि माझ्या फाटल्यान तुम्ही पळोवपाक शकता वेगवेगळ्या तरेचे हंगासर डेकोर काम चालू असा. आणि आता सध्याक लास्ट स्टेजीचेर हे काम आमकां पळोवपाक मेळटा. ह्या फावटीची इफ्फी एक वेगळ्या तरेन व्हडल्या लेवलाचेर जावपाचे असा हे इतले दीस आमकां आयकपाक मेळटाले, पूण ते आतां प्रत्यक्षात दिसून येता. कारण 20 तारीख ते 28 तारीख पर्यंत जावपी ही इफ्फीन जायते असे कलाकार हंगासर हजेरी रावपाचे असा. फिल्म मेकर्स जे असतात ते अख्ख्या वर्ल्डातले हंगासर येतात. तांच्या खातीर एक वेगवेगळी सेशन्स असतात, मास्टर क्लास असतात. आणि एक गजाल जी महत्वाची असा ह्या फावटी हा ग्रँड लेवलाची कित्याक म्हणता, कारण ह्या फावटी मास्टर क्लास जी असा ताजी लिस्ट आमचे कडेन पाविल्ली असा. ती असा आर बल्की, गौरी शिंदे, नवाजुद्दीन सिद्दीकी, कबीर खान, अनुपम खेर, मणिरत्नम, अजीज बजमी, तसेच ए आर रेहमान, त्याच्या भायर प्रणव मेस्त्री, गुलशन ग्रोवर, पंकज त्रिपाठी हांच्यो मास्टर क्लासीस म्हळ्यार इन कन्वर्सेशन हांगासर सेशन्स आसतले. लोकांच्या लोकांबरोबर ते हांगासर उलयतले मास्टर क्लासी खातीर. सो ही संधी म्हाका दिसता सगळ्यांत मोठी संधी आसा गोंयच्या फिल्म मेकर्स, तशेंच भारतातले आणि भारता भायले फिल्म मेकर्सांक सुद्दां. कारण असे दिग्गज असे कलाकार ह्या फावटी मास्टर क्लास घेवपाक हांगासर येतात. त्या भायर बाकीचे सुद्धा कलाकार हांगासर येवपाक आसा जे फिल्मा खातीर आपले हजेरी लावपाचे आसा. ह्यो सगळ्यो गोष्टी आमी तुमच्या खातीर टायम टू टायम हांगासर हाडीत रावतले. पूण सध्या खातीर आमी आसा आयनॉक्स कोटेडन ESG कडे आणि ही तयारी तसेच हे लिस्ट तुमच्या खातीर जे फिल्म मेकर्सां खातीर एक वेगळ्या तरेचो अनुभव ह्या फावटी पळोवपाक मेळटलो. गोंयच्या बऱ्या खातीर गोंयात पत्रकार भवन. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे पत्रकार दिसा उतर. 3-4 वर्सां चड करून पणजे पाट्यार येवपी प्रकल्पात खंय सुवात. पणजेत जाल्ल्या नॅशनल प्रेस डे सुवाळ्यात सिरील डिकुन्नाचो जीवन गौरव पुरस्कारान भोवमान केलो. ज्येष्ठ पत्रकारांचो गौरव जालो, वेगवेगळे पुरस्कार दिले. प्रुडंटाच्या लौकीक शिलकार आणि कल्पेश गावसाक बायलां आणि भुरग्यांचे सामाजिक इशूचेर उजवाड घालो म्हूण पुरस्कार. कॅपिटल सिटीत पत्रकार क्लब असप किंवा प्रेस क्लब असप
इज गरज आसा ती, जेणे करून म्हणजे तुमकां डिस्कशना खातीर आसतले, बसपा खातीर आसतले, रिक्रिएशनल एक्टिविटी खातीर वेगवेगळे एक्टिविटी जाव येता. गोवर्मेंटाचे वेरियस प्रोजेक्टांचो विचार आसा फुडल्या 4 वर्सांच्या भितर निश्चित रित्या. ऑन द मेन आम्ही पाटो हाजेरूच खंय तरी सरकाराचो जो बरो प्रोजेक्ट येतलो तितूर सेपरेटली फॉर पत्रकार भवन, हे इन द इंटरेस्ट ऑफ स्टेट, नॉट इन द इंटरेस्ट ऑफ पत्रकार. हांव परत सांगता, इन द इंटरेस्ट ऑफ स्टेट पत्रकार भवन जावपाची गरज आसा. प्रत्येक जाण वेगवेगळी स्टोरी हाडपाचो प्रत्येक फावटी प्रयत्न करता, वेगवेगळे विशय मांडपाचो प्रयत्न करता इन द इंटरेस्ट स्टेटीच्या इंटरेस्टान. म्हाका दिसता गोंय आमच्या सगळ्यांचे गोंय आसा आनी ताजी इमेज कशी वाडोवपाची हे आमच्या हातांतल्यान आसा. फ्रंट पेजीक बातमी सगळ्यांनी बरी हाडचीच, बट त्याच बरोबर गोंयची इमेज सांबाळची अशें म्हाका दिसता. कारण शेवटी आम्ही ड्रग्स स्टोरीज पळयल्यो फाटल्या 30 वर्सांपासून, तितूर कितलो बदल आतां जाला तोय आम्ही पळयलो. क्रायम्स गोंयात कशा पद्धतीत बदलल्या ते आम्ही पळयले, किंवा गोंयातले वेगवेगळी स्कॅम्स आम्ही सगळ्यांनी, वी आर द विटनेस, सगळे विटनेस कशा पद्धतीत बदलता ते पळयले. त्या खातीर आम्ही लोकांक अलर्ट करपा खातीर आतां कितें करपाक जाय, म्हणजे दीस इज हो जमानो असा सायबर क्रायमाचो आतां, त्यातील लोकांक अलर्ट कसे करपाक जाय. खणीचेर पोट भरपी गोंयकारांक बीजेपी सरकारान फटयले म्हूण गोवा फॉरवर्डाचो आरोप. नव्या लीज धारकांक गोंयच्या मायनींग डिपेंडंटांक जॉबाक प्राधान्य दिवंक लायतले म्हूण सांगिल्ले खरे, मात अशे तरेची कसलीच सक्तीची अट ना. मुख्यमंत्री उतराक परत फेल गेलो म्हूण विजयान बॉम्ब घाला. बीजेपी खंय मतदारांचे पडिल्ले ना. ह्या इलेक्शनाच्या पयलीं मुख्यमंत्र्यान खुद सांगिल्ले की आम्ही आता ऑक्शन करतात मायनींग, आणि ह्यो ऑक्शन करून मायनींगचे मायनींग डिपेंडंट म्हणून जे आहात, जे मायनींग एरियेन काम करताले हे मायनीचे, तांकां आम्ही कंडिशन घालतले की नवे ऑक्शन जे कोण घेता ते कंपनीन तांकां स्ट्रिक्टली घेवचे पडटले. काल डायरेक्टरेट ऑफ जिओलॉजी अँड मायन्सान सांगिल्ले आहात DMG की नवे जे ऑप्शनांक उभे राहपाच्यो कंपनी आहात ह्यो कंपनीनी घेवपाची कशी गरज ना म्हणून, पण प्रिफरन्स दिवचे म्हणून. असो अर्थ किती की मुख्यमंत्र्यान आज मेरेन जे उतर मायनींग डिपेंडंटांक दिले ते तांकां फटयले म्हणून हे क्लिअर कट कळा. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याक आता ह्या 8 काँग्रेसीचे येऊन असे दिसपाक लागला की आपल्याक कोणाची गरज ना, हे मतदारांची पासून गरज ना, जाता ते जाता म्हणून, आणि त्यांना फुल पॉवर मेळ्या व त्यांना मध मारला. आणि मला दिसतं ते सगळे जनतेक, सगळे सेक्शन ऑफ सोसायटी फटोवपाक फुडे सरल्या. समतोल राखून कायदो चालीक लावंक जाय, ताचो गैरवापर जावंक दिवंक जायना. राज्याक देशाक बरो वापर जातलो अशे पद्धतीन तो वापरूंक जाय म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयलो. ओल्ड गोवा पठारार नॅशनल फेडरेशन ऑफ इन्फॉर्मेशन कमिशन्स ऑफ इंडियाची 15वी खासा आमसभा आणि 26वी बोर्ड गव्हर्नन्स बसका झाली. आय बिलीव्ह दॅट द ॲक्ट हॅज टू बी द इम्प्लिमेंटेड इन अ बॅलन्स्ड मॅनर, सो टू सी दॅट द ॲक्ट इज नायदर मिसयूज्ड नॉर अंडर युज्ड बट शाल बी ज्युडिशियली युज्ड इन द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द स्टेट अँड द नेशन. While interpreting the act liberally, the authorities shall also see that the public resources are not wasted in impractical demand. The act is a powerful tool to disclosure of the various vital pieces of the information that is actually deter the corruption, nepotism, bias, etc., which factors on the whole cause loss to the nation on the various front of economics, competitiveness, etc. The culture of the disclosure shall be the followed whether desirable, however restricted, whenever exempted, in the interest of the security and interest of the nation. I am happy and proud to say that we in Goa have the good and positive culture of voluntarily disclosure of the information, which speaks a lot about the transparency in my government. As entrusted authorities, I would like to appeal to you that you judicially and in must manner to deliver the judgments and appeals
so that in the intention of the legislation, in implementation of the act, it is achieved to the fullest. अनुच्या टुरिझम सीझनाची पहिली आंतरराष्ट्रीय क्रूज वायकिंग मार्स 651 पॅसेंजर आणि 452 क्रू मेंबरांक घेऊन मुरगाव बंदरार पावली. आमदार संकल्पान टुरिस्टांक येवकार दिलो. आंतरराष्ट्रीय क्रूज टर्मिनल तयार झाल्या उपरांत गोंयचे अर्थवेवस्थेक खंय नेट मेळटलो. क्रुजाचो गोंयांतलो हॉल्ट 2 ते 3 दीस केल्यार खंय टुरिस्टांक आनीक फायदो. गोयच्या मुखेलमंत्र्यांनी सांगलेले की असं हे जे आमचे मोपा एअरपोर्ट आणि जो दाबोलीम एअरपोर्ट आहे हो दाबोलीम एअरपोर्ट ते उरतलो आणि हे जे असा बाकीची फ्लाईट जी आमची येताली हंगा रेग्युलर येताली ती तशीच उरतली त्याच्या भीत खची शिफ्ट जावपाना म्हणून आणि त्याच्या लागून आम्ही दुसरी वे ऑटोही फाईन करतात की आज आमचा हो दर जो आज क्रूज टर्मिनल जाता न्यू इंटरनॅशनल क्रूज टर्मिनल जो फाटल्या दिसांनी आमचा सेंट्रलचा शिपिंग मिनिस्टर येऊन त्यांनी इनॉग्रेट केलेले ते फाउंडेशन घातलेले असा. सो फाल्यां हंगा दर इंटरनॅशनल क्रूज जर बोटी येवपाक लागली फाल्यां जर हजारांनी बोटी हांगा येवपाक लागली म्हाका दिसता इक्वली तितलोच बिझनस जो एअरपोर्टाचेर जी चार्टर्ड फ्लायट येता तेज्या वरसून बिझनस म्हणजे तितलोच बिझनस हांगासून मेळोंक शकता लोकांक. सो आमी खंय तरी रेडी रावंक जाय कित्याक म्हाका दिसता कितें आमच्या इतलो गोंयांत जर हेजे इतलो बरो पोर्ट आनी बाकी कडेन सुद्दां पळयलो जाल्यार इतलो बरो पोर्ट आमकां खंयच ना जो हांगा आसा सेफ पोर्ट आसा आनी म्हाका दिसता एकदम अशा प्लेसीर आसा जी सिनीक ब्युटी आसा. हांगा आमचो किल्लो आसा सगळ्या सायडीकसून तूं पळयतलो जाल्यार अरेबियन सी आसा. सो एक ब्युटिफूल स्पॉटाचेर आसा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा कितें फुडें हांगा जे आमचे बिझनस जातलो आनी जे ट्युरिस्ट येतले चार्टर आमचे क्रूज शिपी येतली ती भरपूर येतली. एक जी आतां ही बोट येता ती डॉमेस्टीक जावं जाल्यार इंटरनॅशनल सकाळची येता सकाळची लागता सांची रिटर्न वयता हार्डली तांकां एक म्हाका दिसता एक 6 ते 7 वरां मेळटा तांकां भायर सरपाक 6 ते 7 वरां खंय म्हूण वयतले सो लागीं लागीं खंय भोंवन येता. सो एक्चुअल आमकां गोवा तर तांकां भोंवंक जाय जाल्यार 1-2 दीस जाता. आमी बाकी कडेन पळयता इंटरनॅशनली जी क्रूज वयता ते तेका कंट्रीन 2-2 दीस 3-3 दीस रावता. सो अशें आमी तेंचे कडेन डिमांड केलेलो आसा की स्पेशली आमचे जे हांगा पोर्टान येतले हांगा सुद्दां तेंच्यांनी 1-2 दीस 3 दीस तेंच्यांनी शीप होल्ड करची ते प्रमाणे लोकांक जे गेस्ट आसा तेंकां सगळ्यांक गोंयभर भोंवपाक मेळटले. घेऊ एक बारीकसो ब्रेक पळयत रावात प्रुडंट. फायदो लुकसाण दरेक वेवसायांत आसता. लुकसाण जालें म्हूण कामगारांक काडप सारखें न्ही. आय एफ बीन काडिल्ल्या 130 कामगारांक गोवा फॉरवर्डाचो तेंको. आय एफ बीक वगी रावल्यार खंय बाकीच्यो कंपन्यो तशेंच करूंक लागतल्यो. गोवा फॉरवर्डाचे फुडारी आय एफ बीच्या 130 कामगारांचे गाराणें आयकूंक वेर्णा पावले. आतांच आमच्या मुखेलमंत्र्यान खंय तरी म्हणला की गोवा इज अ पॅरासायट पॅराडायज म्हणून तो पॅरासायट म्हणले. हांव मानता की मुखेलमंत्र्यान सारखें म्हणलें गोंय म्हणटा तें आतां पॅरासायटांचें पॅराडायज जाल्ल्या जे गोंयकारांचे कुस्तार जगतात अशें भायले लोक आयले. आज आय एफ बीन पळयलां आमी की गोंयकार 130 गोंयकारांक काडून 130 भायल्यांक भितर घालपाचो प्लॅन चालू आहा आनी सरकार थंड आहा. ज्या कामगारांनी हे सगळे प्रोडक्शन्स एवरीथींग राईट फ्रॉम द बिगिनींग ही कंपनी उबी केली त्या कामगारांक आज रस्त्यार उडोवन दे आर ट्राईंग टू गेट समबडी एल्स दुसऱ्याक हाडटात. प्रॉफिट्स अँड लॉस इज अ पार्ट ऑफ द कंपनी. प्रत्येक अशे प्रत्येक उद्योगधंदा भितर प्रॉफिट असता लॉस असता. आता कित्येक मायनिंग कंपनीन अजून पर्यंत 4-5 वर्सां आयर्न ओर काढना कोण पण तरी असताना त्यांनी कंपनी कामगारांक रिटेन केला. आमकां दिसता की आय एफ बी ही कंपनी एक इंटरनॅशनल कंपनी आणि तांकांय बी एक अशी बुद्धी येवची की 130 कामगाराच्या पोटाचेर लात मारून तूं कितलोय जरी मुखार वचपाचो प्रयत्न केलो तो सक्सेसफूल जावपाचो ना. एक कडेन सुरू जालें की मागीर दुसरे कडेन सुरू घेता तो दुसरो तातूंतल्यान एक हें घेता की अरे आतां हें बीन केलें फाल्यां दुसरो करतलो. राज्यातले बेकायदेशीर चिरे खणी विशीं पुलिसेन एक्शन रिपोर्ट हायकोर्टाक दिला. चिरे खणी विशीं आयिल्ले जनहीत याचिकेचेर हायकोर्टांत सुनावणी जाली. कुळे पुलीस स्टेशनाचे PI प्रज्योत फट्टे आनी संजय दळवी हांचे आड विभागीय कारवाय सुरू केल्या. मायन्स खात्या कडेन आयिल्ले 23 कागाळींची दखल घेवन खंय पुलिसांनी एक्शन घेतल्या. फोंडे पालिकेन वाडयल्लो कमर्शियल हाऊस टॅक्स फाटी घेवचो म्हूण फोंडेचे व्यापारी नगराध्यक्षाक मेळ्ळे.
वाढ करची मात असे तरेन 4-5 पट नाका. पहिलीच कोविडात बिझनेसाक मार बसला, ताची पालिकेन खंय दखल घेवची? नगराध्यक्ष म्हणटा पालिकेक खूप खर्च असा, सगळी वाढ फाटी घेवचे ना, परत बसका घेऊन किती तरी मार्ग सोदता. म्युन्सिपाल्टीन परत टॅक्स वाढोवपाचे प्रपोज केल्ले असा, तातूर कमर्शियल जे असा ते 500 टायम्स ते वाढयतले आणि घरगुती जे असा ते 100 टायम्स वाढयतले. तुमकां सगळ्यांक खबर असा की गेली 2-3 वर्सां कोविडाक लागून ऑलरेडी बिझनेस खूप डाऊन असा आणि आम्ही कसे सर्वायव्ह जावपाचे हो व्हडलो प्रश्न असा. आता जे वाढयता ते 2016 सो म्हाका अशें आसा की 2015 जे कौन्सिल आशिल्ले ते कौन्सिलर आशिल्ले तांच्यांनी हे जे गव्हर्नमेंटान तुका एसेसमेंट दिल्ले ते पब्लीक कित्याक केले ना, इनकेस जर त्या व्यापाऱ्यांक कितें कळयले जर तर व्यापारी केन्ना दावो जोडत आशिल्ले. ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह एक्सपेन्सीस किंवा अन्य जे एक्सपेन्सीस असा ह्यो खंय कंट्रोल करप हाजेर खरें म्हणजे लक्ष दिवपाची गरज आसा, ही पहिली गजाल. दुसरो हांव इतले पर्सन म्हणजे एक तर हांव अशें म्हणटालो की दीस इज ऑटोक्रॅटीक बिहेवियर, 500% वाढोवप हे खंयच्या हातून बसता, टेकन फॉर ग्रँटेड एटिट्यूड हो जे ह्या सगळ्या हातूंतल्यान दिसता. बिझनेसमॅन आयच्या दिसाक बिझनेसमॅन खूब सफर जाल्लो आसा कोविडाचे. लेबर आतां आमी आमकां गव्हर्मेंट सांगता की हांगा अनएम्प्लॉयमेंट खूब आसा, पूण आमी जर गोंयच्या कोणाकूय भुरग्यांक दवरपाक वचत ते सारके कामां येना. नगराध्यक्ष म्हणटा पालिकेचो खर्च वाढला, तरी कितें मार्ग येता जाल्यार पळयता. तेंकां आतां सांगलां तुमी डिटेल परत नेक्स्ट मिटींग आसतली, तेणी सगळे रोलबॅक तुमी मागला, टोटल रोलबॅक मागला, पूण आमी तेजेर आमी प्रेझेंटेशन दितले आमी रेट्स कितले वाडयला आनी खंय तरी एक मदीं एक वाट काडची पडटली आमकां. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. वैश्य कुलगुरू वामनाश्रम स्वामीची शांकर एकात्मता पदयात्रा गोंयांत. 5 ऑक्टोबराक विजयदशमी केरळाचे काल्डी सावन सुरू जाल्ली पदयात्रा 23 एप्रील अक्षय तृतीयेक काशी पावपाची. काशी वैश्य कुलगुरूच्या मूळ मठाच्या पुनर्निर्माणा खातीर ही यात्रा. 70 मायज वैश्य बांधवांनी स्वामी काणकोणा येवकार दिलो. सगळे गोयची यात्रा करून 25 नोव्हेंबराक स्वामी बांद्यार. विजयदशमी सान ऑक्टोबर 5 तारखेच्यान ही पदयात्रा सुरू केल्ली आसा. 23 एप्रील अक्षय तृतीयाक काशी पावतले, तशे आज गोयांत प्रवेश केल्ले आसा. गोयचे वाळपयचे खुबशे लोक, 100-150 लोक खूब युवा स्वागत करपाक आमचे संप्रदायाचे वस्त्र परिधान करून आयिल्ले आसा. काणकोणे आतां पावल्या नंतर आशिर्वचन आसतले आनी लोकांक सगळे जे कोण लोक आमचे भावीक लोक सगळे येयल्ले आसा तांकां फलमंत्राक्षता दिली. थंयच्यान मागीर ते तशेंच एक दीस वास्तव्य करून चंद्रमहेश्वरची रातची पुजा आसता, स्पेशल पुजा आसता, पळोवण्या सारखी आसता चंद्रमहेश्वर पुजा स्वामीजी स्वता करता. आनी मागीर परत सकाळीं परत 5 सुमार हांगा वयतले, फातर्पा वयतले, अशेंच अशेंच सगळे जाण आमचे भावीक लोक येतले, सगळ्यांक पदयात्रा चलत वयतले. फातर्प्या थंय पावल्या नंतर परत मागीर आशिर्वचन, फलमंत्राक्षता आनी रातचे मागीर आमची चंद्रमहेश्वर पुजा, अशें असो सदांचो कार्यक्रम आसतलो. अशें करीत मागीर फोंडा वयतले, 20 तारखेक मार्सेलान वयतले, मार्सेलच्यान 21 तारखेक साखळे वयतले, पेडण्या वयतले, पेडण्या एक दीस एक रात रावून थंयसर पुजा हें तें करून महाराष्ट्रान बांदा प्रस्थान करतले. ही आशिल्ली मिड डे अपडेट, परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात वेबसायट, ट्विटर ऍप, फेसबूक, टाटा स्काय ऍप, जिओ टी व्ही ऍपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.